नमस्कारी आमच्या अंजूंचो बोडवो देवाचो बिरादरांचो तुका मागता उलो आयक आमचो ताळो राखसामा अंजुना गांवांचो तुका मागता उलो आयक आमचो ताळो राखसामा अंजुना गांवांचो Sangatza tu patronanzo scerati coro galamci ashirvat tuzo tu patronanzo scerati coro galamci ashirvat tuzo tu kamata ulo आयक आमचो ताळो राखसामा अंजुना गांवांचो इतले प्रवाद्यांनी शिकयले आनी सुचयले इफेनाचो परिणाम दाखयलो पूण यात्रा सुरूच आसली तेन्ना बापान आपल्या पुताक ह्या संवसारान मनशाच्या रुपान एक पवित्र काळजाचे ओस्तरे उदेशी एक दान कशें दिलें ताणें दाखयली वाट शिकयलेत आमकां पातकाक करूंक पाठ त्याग केलेत उपोदेश सोंसलेत जेरमोण घेतलेत आपले हात किल्यांनी विडलेत कांटे ताच्या मस्तो कार रिकलेत ताचे मांस फुटोन आंगाच्यो शिरो तुटोन कुडीच्यो जाल्योत वादऱ्यो तेन्ना खेबडा करून उजव्या हाताच्या चोरान आनी बोगसणे मागून दावे वाटेच्यान त्या खुस्सान उमकोल्लो वो मनीस ताका तुमी तुमचो सोरवोंडार म्हणटात वो तमाशा त्या वेळार तांणी पळयलो हांसलेत ते ताका रोडल्यो त्यो वस्तोऱ्यो 40 दीस हेच जाताले ओड्डी बडवताली उपास जाताले बोगसण्याचे एक नाटक जाताले पांये आमचे पांये यादनीक धुतलो पुसतलो काले घालतले हांव आमी उमो घेतले हांव कुसाचो ताजेर उमकोतल्या फाळींचो असले संतापाचे घोडणे दिसान दिसपावटे आमच्या सोरभोवती जाता आनी जातले पूण ते कोण पळयता पास केतले आनी आमचे आटून दवरलोले जिवीत 40 दिसांनी वाऱ्यान उपतले सुटका आमकां मेळटली पातकांची हा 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 पिसो जालाय रे आरे बाबा कितलो व्हडलो सॅक्रिफायस केल्लो हांवें 40 दीस तो सोंपलो असले पोलकेपण करीत ते थोडे अनभावाटी नाटकांचो जाल्लो तांचो संवसार तेन्ना एक दांडगो यातनीक तांच्या तोंडार मारून म्हणटालो वाऱ्या रुपता त्या कापसा भाशेन वागू नाकात
धर्म परगटणार कितले आयले आनी कितले गेले. तांचो वावर आनी त्याग आमच्यान विसरूंक जायना. थोड्यांची नोंदी पुस्तकांचेर जाल्या आनी थोड्यांक आल्ताराचो मानूय मेळ्ळा. पूण आनीक जायते जाण आसतल्यात जांणी भोव व्हरतो वावर केला, पूण तांचें नांव वो गांव परगटूंक जावंक ना. जशे भाशेन आमी मरतोच सगळीं सांत जातलीं हाचो बरवासो आमकां आसा. पूण सगळ्यांक आल्ताराचो मान मेळटलो हाची खात्री कोणाच्यान दिवंक जायना. ही फुडली दाखोवन आमकां कितें मोलाचें सांगूंक सोदता. इटालियाच्या गांवान एक तरणो धाकटो यादनीक उमेदीन बरोवन जेजूचो परगटणार जावंक व्हडे ताकटीन फुडें पावलां मारतालो. पूण हें काम सोंपें न्हय ना म्हण त्या काळार वो जावं आयज. पूण आसूं ताका देवान दिल्लो गूण बरे प्रकार करूंक ताणें ताकटीन वापरलो. म्हणणी आसा, बरें रांदलें म्हूण जायना, खातलोय जाय, ना जाल्यार रांदलेल्याची रूच कोण सांगतलो. देवाची कितली विजमितां तुमकां हांवें आनी हेरांनी तुमकां सांगल्यांत. ताच्या पुतान तुमचे आनी म्हजे पासत केल्लो त्याग आमी सगळीं जाणां. पूण दारूण तुमची काळजां. कित्याक फालां मात्ताय ते सगळे आयकोन आमी खंय वचपाचे आसा. वय जियेले, मेले आनी गेले. नुस्ते रे तुमी, कान आसोन बेरे, दोळे आसोन कुड्डे, जीब आसोन मोने आनी सांदे आसोन पांगले. म्हजें काळीज ताचो अप्रमीत मोग सांगोंक दिवंक आशेता. पूण तुमी ओन भावार्थी, फकत आचारांचें जिवीत जियेतात, फातरांक जानवरांक भोसतात. शी, काळीज नासलेले जाल्यात. देवाची बरी खबर आयकूंक तुमकां फावना, कोटा तुमचें. म्हणटच बरें जातें ही बरी खबर हांवें त्या नदींतल्यांक वांटलेली. पळय, देवाचो मोग असल्या अनोळखी ओन भावार्थ्यांक सांगल्या परस उदकांतल्या जिवांक सांगल्यार बरें. देवाची बरी खबर आनी ताचें उतर आयकूंक येयात. लागीं येयात. राजा तूं आनी तुजी पदवी शारा शारांनी गाजता. तुजे पदवेक कोणें लालकाल्ल्या हाची खबर ना तुका. केदी लॉस तुजे राजवडकेक अशें सोसून घेवंक. तुमी उगीच रावले तर ही पोरजा तुजेर उपरासतली आनी तुजी राजवडकी नाच जायत म्हूण म्हाका काळजी जाल्या. तो आपूण देव म्हूण पोरजेक सांगता आनी लोकांक बडकायता. तुजेर आड, तूं पातकी, तूं फोटींग, तूं नाकाम अशें सांगून पोरजा तुजेर बोदोलतीत म्हूण तुका आगा करूंक हांव म्हजो दोन पाळटां. म्हजें आयक, ना तर तूं फोस्तलोय. आनी ही पोरजा तुका पिजून उडोवंक वेळ नाका. पयलो तुवें कसलोय तरी उपाय काडूंक जाय. ऐकात, तिजें ऐकात, सांगता तशें करात.
देव कोणाक नाका सोत खरें अशें न्हय. ताळयो मारात, ताळयो मारात, ताळयो मारात. आमकां देव जाय फकत आमी दुयेंत पडटा तेन्ना, पयशे ना तेन्ना, काम जाय तेन्ना, सोयरीक जावंक जाय तेन्ना. बिझनसमॅन जाल्यात क्रिस्तांव, सगळे बिझनस. कितले प्रश्न विचारले तुमकां, एकूय जबाब ना. प्रेगादोरी विचारतलो फाल्यां, मिसांत थंयसरी तशेंच करात. कितले देखावे दाखयले तरूय उतर ना. आनीक एक पळयात, काळजीदारपणाचो. कितले तोरणे धाकटे देव भिरांतीन वाडलेले आनी जेजूच्या मोगाक लोबडलोले मनीस आमकां आमचे इगोर्ज मातेन पळोवंक मेळटात. तांणी त्यागी जिवीत सारलें आनी मोरूंक फाटीं सरले नात. कित्याक जेजूच्या मोगान ते पिशे जालेले. तांतलो वो एकलो. आमी ताची मुर्ती जायत्या इगोर्जांनी पळयल्या. भाल्यांनी विधलेली ताची कूड चुरचुऱ्यांची दिसता, पूण हो ताचो मार्तीरपणाचो गूठ न्हय. हांव खूंय पावलां आनी म्हाका कोणें हांगा हाडलो? कोणें? तुका हांवें उखलून तुज्या दुस्मानाच्या हातांतलो वाचून हांगा हाडलो. तांणी तुका मोरूंक सोडलेलो. आतां तूं सुरक्षीत आसाय. मातसो जिवूय बोल्लो म्हणटच तुका ताची नोदरी भायर व्हरूंक हांव तुका म्हजो आदार दितां. तुवें म्हाका साल्वार केलो, तुजे आभार. पूण साल्वार जावन म्हजें लक्ष साकार जायना. जें हांवें करूंक जाय तें हांवें करूंकूच जाय. बापान म्हाका पात्र दिला तें हांवें पिवचें न्हय. रोमाच्या पोतवेदारा दोंगी जिवीत जिवन तूं पातशाय म्हूण सोजमोताय. तुजें दोंगीपण देवाक मान दिना तसलें. तुजे पोरचेक जिवेशी मारून तुज्यान कशी सुखाची न्हीद न्हिदूंक जाता. तांचें रोगोत तुजेर आसा. ओन बावार्थ्या पोरी जिवन संवसाराची आशा तुजी पदवी म्हूण दाखयताय. तसल्या हलक्या काळजाचो राजा तूं, खोटा तुजे. हे आयकोन आनी साबास्त्यांव जिवो आसा तो पळोवन तो थोटाकता आनी अदीक रागान बरोन आनी आपल्या रक्षकांक आपोवन साबास्त्यांव दाण्यांनी मारून ताचो जीव काडूंक हुकूम दिता. पळया ताका, हे पावटी सोडी नाकात. ताका हांगासरलो पळोवंक दिवं नाकात. पूण दांड्या तोणक्यांनी ताचो जीव काडात, ताचो जीव काडात. आनी अशे तरेन साबास्त्यांव मार्तीरपण घेवन मरता. ताची कूड निकिपितात आनी लुसिना म्हणलेली एक क्रिस्ती ओस्तोरी ताका गुप्ती हाडून रोमा शारा पोंदा निकिपिता. आनी कांय वर्सांनी ताची निकिपिलेली कुडीचीं हाडां रोमाच्या बाजिलिकेंत घातलेलीं आसा. कांय वर्सांनी ताका ओश्याच्या पिडेचो
पेकोणी दिनार म्हूण पोरगोट केलो. हाची बरी सुंदर समजावणी आसा ती वाचात आनी तुमच्या भुरग्यांक सांगात. सगळेंच दोतोनीच्या पुस्तकाचेर आनी संदेशकारांच्या तोंडांतलें मेळटलें म्हूण राव नाकात. आनी तेच भाशेन अदीक करून ह्या आमच्या गांवांत असलीच ओशाची पिडा येवन कितल्या जाणांक गिरासले आनी शेकी ताची मुर्ती आंगा हाडून ताचे विणवणेन पेकोवणी मेळ्ळी म्हूण पुरावे आसात. तूं कोण? मेसाया? ना, पूण ताळो मरोण्यांतलो जो सुस्कारता आनी आवडेता म्हज्या सोबयाक. तयार कोत्ता ओतमे ताच्या येवकाराक. ह्या म्हज्या हातांनी धुवून काडूंक पातकां सोमेस्ताची, नितोड करूंक काळजां तुमची आनी तयार करूंक वाट जो येतलो ताका. कशी जातली वाट तयार? बांकड्यो वाटो आसात त्यो नीत करून, दोंगर आसात ते फोडून तांतल्यान रस्तो करून, कांट्यांच्यो वाटो निवळ करून म्हज्या पाटल्यान येवचो आसा तो. तो दाखयतलो दिशा स्वताच्या मार्गाची. तो काडटलो पातोक आनी दाखयतलो वाट सोडवणेची. पूण हें सगळें करूंक तुवें चलूंक जाय वाट बोरवाशाची. हांव तुका दितां स्नान उदकाचें, पूण तो दितलो स्नान पवित्र आत्म्याचें. कोरात तुमचो भावार्थ घोट, पातोक सोडात, मेळून घेवंक रावात. हे दायज सोडवणेचें.
वंदन वंदन हा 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 सोबीत सोबीत मोजे फूल कितलो मन बुलगायतो हो तुजो नाच पळून सगळे आयलेले इश्ट मित्र खुशाल तांच्या तोंडार हांसो पळय आनी खुशाल जा मोजे धुवे माग माग आयज तुका जाय ते माग आयच्या दिसा हांव हेरोच पाशाय तुका ना म्हणचो ना हा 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 म्हजी पदवी म्हजी गिरेस्तकाय म्हजी राजवडकेचो अर्दो वांटो पासून माग तुका जाय तें खरेंच तर ती म्हाका शीस त्या मनशाची एका टाटार जिवाचे शीस सोपोन पूण ताचो दोनी कोण सोपोन तें रोखडेंच नाटक जाता तूं कितलें पुजायताय आनी कोणाक सांबाळताय तुजो शेवट कोणाक खबर आसा बरें करूंक तूं विसरलाय बरो नासाक नाटकाय कित्याक पिशा फटयताय तुका अपमान करून म्हाका तुवें नाडलाय कितें पूण वेताना रितें बरें करूंक विसरो नाकाय तुजी ती गिरेस्तकाय उबोट घाल नाकाय पेल्याची सेवा सोडी नाकाय मोमाया बरेपण तुजेर येतेदना मन स्वर्गा सुख फावो जाय आसत तो जिविताचे आयदन नीतो जिविता आयदन मारी फ्रांकोइस तेरेजा मार्टिन फ्रांस गांवांतले 15 वर्सांचे पिरायेर कार्मेल कॉव्हेंतान भितर सरले बालोक जेजूचें देवसांव तिका चड मोगाचें जालें बाळोक जेजूची तेरेजा म्हूण तिणें नांव घेतलें आनी कॉव्हेंतान हेराय मोटवाश्यां बरोबर जियेताना सोंसणिकायेन शेगुणांनी वाडोवंक तिणें प्रयत्न केलो तिका 4 भयण्यो आसल्यो पावलीन मारी लिओनी आनी सेलीन त्यो सगल्यो तिच्या सांगाता त्या कॉव्हेंतान भितर सरल्यो तिका टीबी जाली आनी 24 वर्सांचे पिरायेर देवा आदीन जाताना तिणें म्हणलें म्हज्या देवा हांव तुजो मोग करतां ही जाली तिची निमाणी उतरां तेरेजा म्हजी भयणी तुजे पिडेन कितले म्हूण तूं सोंसणिकायेन बोललेले ल्हान ल्हान घडयांनी देवा आनी मनशां मुखार आमच्यांनी प्रमाणीकपणान वाडूंक जाता आमची विश्ट आमच्या देवाचेर दवरून तुजे चिंतना म्हाका अजाप जाता धाकटुल्या फुलां
तुज्या ओसोक जिणेंक तुका बोल खंयचें. मागणे आनी सॅक्रिफीस म्हजे बोल भयणी हे दोनूय दिसो नासतल्या हाता भाशेन. दुसऱ्यांचे कालीज उतरांनी जिखूंक जायना, ते सॅक्रिफिसान आनी मागण्यांत जाता. कितले महान तुझे मोन. देवाची खुशी पालुया. देवान आमकां रोचला ते जावंक आमी वावरूंक जाय. म्हजे मिसांव सगल्यांनी देवाचो मोग करूंक आनी हे म्हज्या मरणा उपरांत सुरू जातले. हांव म्हजो स्वर्ग संवसारांत बरें करून चलतली. हांव स्वर्गांतान रोजांचो पाव शिंपतली. ही आमची जोयताची रात. नाचात, पियात, खायात, कारण आयज आमी खुशाल. आमच्या रस्त्याचो कांटो काडून डोयलो. आता पदवी कोणाची? आमची. वय आता आमची जीण आमच्या हातांत. आमच्यान आमकां जाय ते करूं येत, जाय ते म्हणूं येत. आमी देवा सारकी. हे फळ तुम्ही खावशात जाल्यार तुम्ही देवा सारकी जातल्यात. आता आमचे सवे आसा ताकद बोलाची, ताकद पयशांची आनी ताकद राजवडकेची. नाचात नाचात. ऐकात ऐकात म्हाका भिरांत दिसता. आमी कितें तरी वायट केला आमचेर आनी आमचे संस्थेचेर. हाचो परिणाम बरो जायतसो दिसना. आमी एका सोतान चलतेल्याक मारून उडयलो. ताचे रोगोत आमकां सुसेग दिवचे ना. आमी पातकी आनी आमचे कर्तूब देंवचाराचे. म्हाका शांती ना. म्हजें काळीज उचांबोर जाला. हांवें भोगसणी मागूंक जाय. ना ना देवा, म्हज्या देवा, कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सांडलोय. म्हाका बोगोस देवा, म्हाका बोगोस. देव देव ना. देव बेरो आनी देव कुड्डो. तो कसो देवान येतलो? देवान येवंक ताका वाट कळोंक नाका. तो बोबाळान आसा. तुजो ताळो ताका आयकोना. गॉड इज बिझी, व्हेरी बिझी. चल हांव तुजेर बेसांव घालता. देवा, म्हज्या देवा, हांव चुकलो आनी तुजे सोरशिल्लो हांव पयस गेलो. संवसारी वंडोवणेक घुस्पलो आनी फसलो. दाखय म्हाका तुजी काकूट आनी धाड तुज्या मोडव्यांक म्हाका सोडोवंक. बाबा आमकांय वाटय. साडू नाका देवा,
देवा कित्याक म्हूण तूं आयकोनाय म्हजें ही काकूत देवाची, आमच्या सोडवंडाराची. जो मनीस आपले पातोक वळखता आनी ते रोडटा ताका ही वाट जोयताची. जो मनीस आपले कार्य वळखता ताका दिसणे फावो जातले रोचतेल्या बापाचे. तुजो वेळ ह्या संवसारान थोड्याच दिसाचो, पूण तूं समजताय तूं सासणाक तोपतलोय म्हूण. ही तुजी कूड सासणांक तोपपाची न्हय. ती कुसतेली आनी परत माती जातली. किड्यांनी खेल्या उपरांत तोपतलो तुजे भितर आसा तो तुजो आत्मो. जरी तुवें तुज्या कुडीचो बरो उपयोग केला जाल्यार, तोपतलो तुजो आत्मो तुवें बऱ्यो करून केल्या जाल्यार, तोपतलो तुजो आत्मो तुवें बेसारमाय सोडलाय जाल्यार, तोपतलो तुजो आत्मो तूं सात्वीक पावलां मारून चल्लाय जाल्यार, तुवें कितल्यो यात्रा केल्या जाल्यार पासून त्यो फळादीक करूंक ना जाल्यार त्यो कसल्योच उपयोगाच्यो न्हय. तुका एक खास कारणांक लागून रोचला. तूं तुजेच अस्तंगी जावंक नाय. तूं फकत फटकिरी पुजा करूंक जल्मान येवंक नाय. देवान तुका आपल्याक जाय म्हूण रोचला. ताका तुजो मोग आसा म्हूण रोचला आनी ताच्या आदी तुका सगळें घडोवन दवरला. तूं एक परमस्कार, एक सांबाळपी, पूण तुवें तर हाची बेपरवा करून तूं बेजबाबदार जालाय तर तुजें कोटा. जिवे आसात तांणी हें मनान दवरचें. देव तुका आनी म्हाका पळयता. तूं कितलोय पडलो जाल्यार तुका उखलूंक आपल्या दुतांक धाडटा. पूण तुवें तुज्या वेळा आदी हें समजून घेवंक जाय. तुका कितलीं साधनां दिल्यात, देवाचें उतर दिलां, तर तांचो वापर कर. नवसोदणी कर आनी नको आसलेल्यांक ताची म्हायती दी. भावार्थाची ओळख दी. घुसपलेल्यांक चलूंक वाट बरमाशाची. तेन्नाच तुका मेळटली मोजोरी सासणाच्या जिविताची. आनी अशे तरेन देव खऱ्या भावार्थ्यांक पावतलो आमच्या आस्काऱ्या वरवीं. पूण वायटान जियेतल्यांक उज्यान जोडचें पडटलें.
सेवेची कोरताय जीण त्यागाची दिवंक फळ तुझ्या जिवितान पूण तुका आसरो ना उजवाड ना पालो ना काळोख सगळोच गिरासला गिराणान ना तुका कसलोच आदार गंभीर जाला तुजो फुडार आतां कोणाचेर बावा तूं पातयेताय विसोल्लोय रोचला ताणें कांयच तुका नासलें उणें पिशा बावाड तुजो खंय सांडोयलाय चाल तुजी स्वताची वागणूक भावपणाची तुका मागलोलो पोरगोटूंक ताचें नांव पूण तूं सोडून ताची वाट आनी करूंक ताका पाट त्या सोयतानाक वेंग मारली मोगाची मेळूंक तुका बरें फळ कोर सात्वीक तुजें पानवोल आनी बातोक सोडून भावार्थान तुजो यात्रा कर तूं मोगाची पाट सोड नाकाय स्वताची घेवन खाक्याक तें बोरवाशाचें बो घेवन खाक्याक तें बोरवाशाचें बो देव बरें करूं.